many cows are we going to go and give in Gaushala? Is a question mark. This is the job of the cow owner or a bull owner or a buffalo owner. ते ओनर आहा, तेंची गोटे आहा, तेंची घराणे आहा, ते तेंच्यांनी तांकां सोडून दिल्या ह्या दिसांनी शेतां लायता सगळे आनी शेतां लायल्या उपरांत त्रास जाता शेतकाराक. तेजे वचोन जे निकते कोंब वयर सोदता ते खायत जाल्यार त्रास जाता. आनी हांव मागता सगळ्या ओनरांक कडेन जे कोण गोरवांचे ओनर आहा तेणी तांकां बांदून दवरचे. एक्सिडंटूय भरपूर जाता कित्याक ते रातचे ते ऊब मेवपा खातीर रोडाची ते रोडार वचून बसता आनी ते दिसना. लायटी गेल्ल्यो आसता ह्या दिसांनी पावसान आनी एक्सिडंटूय भरपूर जाता, वाडटा एक्सिडंट. हायवेचेर जाता, डिस्ट्रिक्ट रोडाचेर जाता, इंटरनल रोडांचेर जाता. त्या खातीर पंचायतीनूय काळजी घेवपाची गरज आहा. एक आमचो एपॉयंट तेंचे ऑलरेडी काव शेड म्हणून एज पर हायकोर्ट ऑर्डर केल्लो आहा, म्हणजे काव किपर ऑर वॉट एवर इट इज लायक दॅट ती शेड बांदलेली आहा तेजो एक इन्चार्ज. सो तेणें सगळ्याक भोंवन हें मातशें काडपाची गरज आहा, म्हणजे जे कोण रस्त्यार बसता पळय तांकां. बट एट द सेम टायम इफ any NGO who is already having a Gaushala wants to take more cows, we will definitely help him to take this which are there in Kalangut, Kandolim, Arpara, Nagwa, Parra. आमी आदी धाडल्या 700 धाडल्या, 700 धाडल्या अशें. आनी मागीर लोकूय बेजार जाता. आमी जर तर तेंची काव सोडलेले आहा ते धाडीत जाल्यार गायी निमणे आमकांच पडटा, उतरां आमीच